नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट डेट विथ कॅन्डिडेट ह्या कार्यावळीर आणि आयज एका अशा जाग्याचेर आसा जो पर्सनली म्हाका भयंकर आवडटा आणि आमच्या गोंयची एक वेगळी ओळख दाखोवपाची ही जागा आसा। दिवाडे हांगासर आसा, कुमारजुव्यां कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा आणि कुमारजुव्यां कॉन्स्टिट्युएन्सींतले एक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आणि यूथ लिडर म्हणपाक सोदता हांव एक बऱ्यापैकी मनीस जो सगळ्यांक पावता, ताज्यो जायत्यो ज्यो काणयो आसा त्यो आमी आयकलेल्यो आसा। अशे एक व्यक्ती जे आयज इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून कुमारजुव्यां कॉन्स्टिट्युएन्सीन उबे आसा। रोहन हरमलकर आमच्या बरोबर आसा। रोहन बाब, वेलकम टू द शो सगळ्यान पयलीं। आणि स्टार्टींग करता आसतना आनीक 2-3 दीस उरल्या इलेक्शनाक, कशें पळयता तूं, तुजी तयारी कशी कितें चल्ल्या डोर टू डोर? आमची तयारी चालूच आहा लोकां पासून ही गेली 2.5 वर्सां कंटिन्यू टच आहा लोकां वांगडा आनी आमकां पर्सनली वचून सांगपाची गरज ना की लोकांक खबर आसा ऑलरेडी कितें आनी कितें पळय तें। आनी बरें आहा, आमचो रिस्पॉन्स बरो आहा, दिवाडे बरो आहा, कुमारजुव्यां बरो आहा, आकाडा बरो आहा, खोर्ले, करमये बरो रिस्पॉन्स आहा। डोर टू डोर करता फाटले आतां म्हयनोभर जालो, 1.5 म्हयनो जालो, लोकांचो आशिर्वाद, लोकांचें म्हणणें कितें आसा, कशें पळयता तूं? ना, आमकां इतको टायम मेळोंक ना की डोर टू डोर करपाक। कांय हेका लागून विकनस आसल्या कारणान हांव पावोंक ना डोर टू डोर। पण आतां देवाच्या आशिर्वादान बरो आहा आनी आतां आमचें कॅम्पेनींग बरें चालू आसा आनी बरो रिस्पॉन्स आहा, बऱ्यापैकी रिस्पॉन्स। हांव डायरेक्टली मेजर क्वेश्चनांचेर येता। पयलो क्वेश्चन, हांगासर फाटलीं 5 वर्सां जे MLA आशिल्ले ते सीख आसल्या कारणान लोकां कडेन पावूंक ना। एक ते लोकांक वायट दिसलें आसतलें की आमची कामां जायना म्हणून, पूण तांचे जे रिप्रेझेंटेटर्स आहात ते सुद्दां हांगासर पाविल्ले दिश्टी पडोंक ना, किंवा ताच्या पयलीं सुद्दां जे MLA जावन गेले ते सुद्दां केन्ना कोण हांगा पावूंक ना। जे सो ऑपोजिशनाक कशें पळयता आयज तूं? पळय आतां कितें आहा, प्रत्येक जाण आपली आपली तयारी केल्ली आहा प्रत्येकान। प्रत्येकाक रायट्स आहा इलेक्शनाक बसपाक, कॅन्डिडेट म्हणून फुडें वचपाक प्रत्येकाक रायट आहा। पूण लोकांनी ऑलरेडी चिंतलेलें आहा कितें करपाचें आनी कितें ना पळय तें, आनी लोकांक सांगपाची गरज ना की आतां इलेक्शना कडेन सगळेच येतले, कोण ना पळय ते येतले। पूण जशी आमी पळय जशें सोशल वर्क केल्या पळय ती लोकांक बऱ्यापैकी खबर आहा कितें केलें आनी कितें ना पळय तें। इलेक्शना कडेन 4 दीस जाल्ल्या कारणान कोण म्हणटा बाबा आमी हें दिलां तें दिलां तें दिलां, आमी तेजेर तोखणाय करप सारकें न्ही। म्हाका सांगा, हांगासरल्यो आतां दिवाडी म्हणटा किंवा कुमारजुव्याच्यो मेजर तुवें गरजो पयल्या आसतल्यो, 1-2-3 कळ्ळें, 1-2-3 गरजो पयल्या आसतल्यो। कशें पळयता ते, कितें प्रॉब्लम्स आसा हांगासर, कितें इश्यूज आसा, कितें हायलायट करपा सारक्यो गोश्टी आसा? पळय आमचें मेन म्हणजे कितें, चारूय वटेनी बांद आसा। ती बांदाची आमची जर बाउंड्री जर बरी आसत जाल्यार आमची दिवाडी बरी उरतली। आमची दिवाडची बाउंड्री जी आसा ती खूब आल्लेली आसा, म्हणजे डॅमाचें उदीक सोडल्या उपरांत बांदांचेर प्रेशर येवप आनी बांद फुटप, हे बांद बऱ्यापैकी कॉन्क्रिटान जावंक जाय, तशें जालें ना। एवरी टायम टेंडर काडटा आनी मागीर ते हें जाता, कित्याक ताका तें हें उरना। आनी ड्रेजरींग जावपाची खूब गरज आहा। आमच्यो पोंयो बीन पयलीं आमचे जाणटे बीन खाटावंक वयताले, तरणाटे खाटावंक वयताले, आतां कोण खाटावंक वचना, आतां सगळे पिवंक फुडें सरलेले आहा। पूण पयलीं ते खाटावंक वचोन नुस्तें मारून हाडटाले आनी चिकोल हें जातालो, कालवतालो। आतां तो चिकोल कारोंक ना, आतां तें तशेंच उरता। आनी हें आमचें पळय आसा, उदक भरोन आमचीं शेतां बुडटा। तर आमचें ड्रेजरींग जर जालें जाल्यार आमची शेतां बुडपाची आनी परिस्थिती येवची ना, ती आमकां जावपाची गरज आसा। आनी आयज हांव आमोय आहा, आमोय एरेक, आमोय आतां आमचो बांद फुटलेलो आहा। जायते लोकांनी रोंपे रोयलेले, कांदे घातलेले, कोणी मिरसांगी घातलेल्यो, ते खावटे पडले आनी सगळे बाबड्यांची तेंची वारी व्हांवून गेली। ते व्हांवून वचना फुडें खूब जाण रडले की तेंच्यांनी इतकी मेहनत घेतलेली की बाबा तें हें करपाक, मिरसांग्यो हें तें काडपाक तेंची मेहनत उदकान गेली। पूण हेजेर आमचे जे कमिटीचे चेअरमॅन आसता, एसोसिएशन आसता, तेंच्यांनी ते सारके मेंटेन करप आसता आनी करपाची गरज आसा। आनी जे आमचे आमी मँग्रुव्ज म्हणटा, मँग्रुव्जाची जी शिट्सां आहा ती हायटीक व्हांवून येता आनी ती अशी वयर पडटा चिखलार, आनी ती कांय हितूनी कितें जाता, वर्सांनी ती किल्लोन येता आनी ती सडनली शेतान जावपाक कमेस जाता।
आमची मेजर दिवाडेन मेजर आमची शेतां जी आमची पळय गांवची पळय करतालीं नावेले बीन सगळीं शेतां सगळीं बुडल्या समा न्हू उदक भरता कित्याक ते बांद सारके ना आनी ते ड्रेजरींग करपाची खूब गरज आहा. म्हाका सांग एक गोश्ट विचारपाक सोदता. हांगासर आतां जायते लिडर्स आयले जे इलेक्शनाक उबे आसा, कॅन्डिडेट म्हणून उबे आसा. खुबशे जाण एकामेकाचेर फार मारतात, एकामेकाचेर एलिगेशन्स हे ते सगळे घालतात. तुमचेर कोण तशे फार मारपाक वचनात जप करून? तुमकां भिता काय तुमच्या कामाची तोखणाय करता हाका खबर आसा? ना म्हाका पळय कित्याक हांव एक सारको सादो आनी गरीब मनीस समा न्हू. म्हाजें काम करपाची पद्दत लोकांक खबर आसा कितें आनी कितें पळय तें. तेका लागून ते खंय तोंड घालपाकूय भियाता. नेगेटिव्हच ना म्हणटात ना चान्स मेळोंक जाय कितें तरी उलोवपाक. कित्याक हांवें आयज बसून जें कितें केलां तें हांवें म्हाज्या पदरचें केलां. हांवें कोणाच्या पाटयेचें करूंक ना कोणाचें आडून घालूंक ना. हांवें केलां तें म्हाजें स्वता केलां. म्हाजो धंदो देवाचे कृपेन बरो चलता त्या हितून हांवें कामां केल्लेलीं आसा आनी तेका लागून म्हाका लोक सारके मानता. दिवाडकार हो आमचो रोहनभाई उबो रावला, जो आमचो दिवाडचो तरणाटो, जेणे आमकां कोवीड टायमार इतलो हेल्प केला आख्ख्या गांवांक. ना भविश्यान कोण करतलो ना कोणें हितून फाटीं करूंक ना. असो तेणें हें केल्लो आहा, प्रोग्राम केल्लो आहा आनी अशें तेणें काम केल्लें आहा. एक पोटेन्शियल दिश्टी पडटा तुमकां रोहना? ऑफकोर्स पोटेन्शियल आहा तेका. हें जर तेका विजन नासलें जाल्यार तो कांय करचोच नासलो. करून दाखयलें. कोवीड टायमार तेणें तें करून दाखयलें. आतां कोवीड टायमार सांगपाचें म्हणजे लोक इस्कॉलां बंद जालीं. इस्कॉल बंद जाल्यार लोकांक हांगासर आमकां रेंजीचो प्रॉब्लेम आहा. तेणें वायफाय भुरग्यांक मोफत दिली, फुकट दिली. अशें आमचे इतले प्रस्थापीत मंत्री आहा हे आसा तेंच्यांनी कोणें करूंक ना आनी केलेंय ना. पूण हेणें केलें तो फक्त सोशल वर्कर म्हणून केलें. एक्चुअली मोबायल फ्री दिलो, लॅपटॉप दिलो, खूब केलां आमचें. भुरग्यांच्यो गरजो आसा तो सगळें हांगासरलो पळयलो ताणें केलें सगळें आमकां. एक्चुअली हे सगळें कोणें करूंक जाय आसलें? गव्हर्मेंट इन फोर्स, गव्हर्मेंट एक्टींग गव्हर्मेंट जो आसा तेणें गोष्टी पळोवंक जाय. आतां रोहनान तुमचे कडेन कितें सांगलां बाबा आपूण सॉल्व करतलो बीन म्हणून? करतलो, ऑफकोर्स करतलो. दिला आमकां आपूण करतलो म्हणजे गांवचो पूत तो दिवाडेचो करतलो म्हणून सांगला. ताणें ऑलरेडी केल्लें आहा. ऑलरेडी ताणें आमकां वायफाय फ्री इस्कॉलान दिल्लें आमकां. भुरग्याक जेन्ना गरज आसली न्ही तेन्ना तो पावलो. तें मेन आमकां न्ही. आनी सांगता आतां कोविडाक वॅक्सिनेशन प्रोग्राम आसलेले, सगळ्या पंचायतीन ते येताले. हांव एका एप्रोच जालो, म्हाका तुजी वायफाय जाय. तेणें म्हाका फ्री दिली. फक्त आमी केबल घातलो 3000 पंचायतीन. बाकीची वायफाय तेणें फुकट दिली. आनी हांवें 15 सेशनां केलीं दिवाडे लोकांक वॅक्सिनेशन करूच्याक. हांव सांगता खंयचेच पंचायतीन करूंक नासतली अशी. पूण म्हाका एक सांगा, आतां इतलीं कामां तांच्या दिवाडेन म्हणा किंवा कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी पळयतात, लोक तांच्या फाटल्यान रावतले ही जी कामां केल्या म्हणून. लोकांनी रावूंक जायूंकूच जाय, सपोर्ट करूंकुच जाय. तेणें इतलें काम केलां. तुमी आतां पळयता हे दिवाडचेच न्हू, कुमारजुवा, आखाडा, सांतिस्थ, करमळ हे सगळे लोक आसा हांगा जे रोहनाक सपोर्ट करतात. तुमी आयकता आसतले फाटल्यान कितें चल्लां पळय तें. म्हाका दिसता लोक म्हाका दिसता लोक नेते जे आसात ते अशेच वयर सरतात जेन्ना लोकांचो साथ मेळटा. आनी लोकांचो साथ केन्ना मेळटा? जेन्ना लोकांचे प्रॉब्लेम समजून घेता, लोकांच्या प्रॉब्लेमांचेर काम करता आनी फुडें सरोन लोकांक मदत करप हे सगळ्यान व्हडलें म्हाका दिसता एक काम आसता. आनी तेच्या फाटल्यान मागीर जो लोक रावतात ताच्या नंतर लोक नेते आमच्या मदीं उबे जातात. तशेंच एक रोहन हरमलकर आमच्या मदीं आसा. थँक्यू बाई, आमी उलयलें म्हणून देव बरें करूं. सांगात. आतां म्हाका एक उलोवंक जाय की आतां आमचो MLA आहा, ओके, आनी तो इतले वर्सां आमचे वोट घेतले ताणें, पूण इतली 5 वर्सां जालीं खबर घेवंक ना. हालीं इलेक्शना टायमार ताका आमचो उडास येता काय म्हणटा. इतले आतां कोवीड जालें, कोविडा टायमार 1% टायम येवंक ना आमगेर. विचारूंक बाबा तुमी पयशे आसून पादेशार एक ग्रॉसरी ना आमकां. एक इंटरनेट प्रॉब्लेम सगळे कोणें सॉल्व केल्या? रोहनान सॉल्व केल्या. हालीं इंटरनेटाचो आतां भुरग्यांक एड्युकेशन इम्पॉर्टंट. 2.5 years पास्ट वी आर हॅविंग प्रॉब्लेम ऑफ इंटरनेट आनी दिवाडी इशू आहा इंटरनेटाचो. हो सॉल्व कोणें केलो? रोहन बाबान केलो. तेन्ना आमच्या पांयार आयिल्लो तो, आमगे दिवाडी आयिल्लो तो खबर घेवपाक आमची. तेन्ना खंय हातशिल्ली तो ती सगळीं जाणां BJP करून.
खबरच ना कोणाची. आता जस्ट वोट जाय म्हणून हांगा येता म्हणटा तुम्ही. सगल्यो पार्टी वोटाक लागून येता. रोहनान आमकां वोटाचें कांयच आश्वासन दिवंक ना म्हणून बसता म्हणून कांय सांगूंक ना, पूण आपणाच्यो वस्तुगी आयला तो आनी आमकां सगळें हेल्प केला ना म्हणून आमी दिवाळेचो पूत म्हणना, आख्खो कमर्जिया हेल्प केला ताणें. ओके आनी सॅनिटायझर पासून केलें घरां सगळीं ताणें. बरोबर. कोविडाच्या टायमार दुयेंत ताणें खूब आदार दिला. हॉस्पिटलांनी हाडूंक मेडिसिनाक फोर्स सगळं ताणें केला रोहनान. कोणेच विचारूंक ना इतले एम्बुलन्स पासून इतले भुरगीं पादेशार जातात. एका घरान ताणें खूब कॅन्सराचो पेशंट तो. म्हाका एक तुमच्या मनातली कळवळ कळटा की तुम्ही तांच्या फाटून कशा तरेन उबे रावला. तुमची एज आणि ह्या इतल्या वतान तुम्ही उबी आसा. आय अप्रिशिएट दॅट. I appreciate Rohan very much because he did lot of work to our this thing. And without any being in the, I'm saying being without in the assembly, he's not in the assembly. If he can do so much, of course you can just understand that after he gets elected, you can just imagine how our Commercia will be. So we need to support him. I'm requesting everybody, not because of any religion, caste or anything. We need to support him and we have to get him in the most of the majority compared to any others. सकून नकोता व्हेरी यंग एज सारको बाबा हे कोर पेपरार कितें धांवून येतालो तो पूण तेणें न्हू आमकां केन्ना सांगना आपूण एका बसतलो वो आशा दाखोवंक ना केन्ना ना पूण तेणें कितें करचे आदी करून दाखयलें आमकां म्हणजे आपूण आय कॅन डू दॅट्स द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग बाबा आय वॉन्ट दीस जालें आनी कितें जाल्यार फुडलीं कामां म्हणल्यार आपूण करतलो म्हणटा तो. सो दॅट्स व्हेरी ग्रेट थिंग ऑफ हिज. एक गजाल रोहनाचे हांवेनूय आयकलां की रोहन उलोवपाक फाटीं पूण काम करपाक फुडें. तुवेंच आयकलें तें बरें. वी हॅव एप्रिशिएटेड हिम व्हेरी वेल. पूण आयज आमच्या कडेन उलोवपाक जाय. उदार काळजाचो, उदार मनाचो आनी हेल्प करपाक एकदम फर्स्ट नंबर तो. हांव केन्ना रोहना बाबा कडेन गेलें जाल्यार केन्नाच तो ना म्हणून कसले प्रॉब्लेम सांगपाक भाभी चल फुडें सर करुया हे तेजें उतर आमकां सदांच आसता. हय रोहनान केलां पळय तें हिच्याच एका MLAन करूंक ना. आमकां नांव सांगपाची गरज ना अमकें आनी ताणें म्हण पूण रोहनान केलां आनी बुकेल्याक जेवण दिलां. कोण लोक पळय वोट दिनात ती बेमान लोक जातली. रोहनान केलां पळय तें काम आनी हें उतरां म्हजी सदांच उगडास दवर. आमी वी आर नॉट फॉर वोट, वी आर वोट फॉर रोहन. क्या बात है सर. करेक्ट. नॉट फॉर वोट. नो नॉट फॉर वोट. आमी वोट फॉर रोहन. उगडास दवरात. मोय बोगान 14 तारखेर उगडास दवरून शिको मारा काबडाक आनी हेका जितोवन करात. रोहनाचें कांय सांगपाची गरज ना कित्याक आख्खो संवसार जाणा. कुमारजात म्हणटा पूण आख्खो वर्ल्ड पासून जाणा रोहनान कितें केलां तें. आख्खो वर्ल्ड जाणा. कोण येता ताणें लायफान केन्नाच आपणें चिंतूंक ना ताणें लोकांचेंच. आनी ताणें मेन पळय आमी तर आतां जाणटे फाल्यां वचपाक जालें पूण ताणें पळय मेन भुरग्यांचेंच चिंतलां न्ही. व्हेरी इम्पॉर्टंट. व्हेरी इम्पॉर्टंट. खंयच्याच लोकांनी सांगूंक नाका ताजेरूच आहा. आमच्याच लोकांचें कोणें आहा आमी ताका कितें करपाचें पळय तें. हो सपोर्ट पळोवन म्हाका आयज तुका तुजे खुबश्यो गोश्टी आयकपाक जाय. तुका पयलींच सांगता बट येस हो सपोर्ट पळोवन कशें दिसता. खरेंच मनाक बरें दिसता. खूब बरें दिसता की आमची गांवची सगळीं आहा आनी गांवांत जितकी सपोर्ट मेळटा तितून आनीक बरो मनानसून दिसता की बाबा आमी आतांच इलेक्ट जावन येयले काय आनी इलेक्ट जावन लोक उक्त्या मनान भायर सरलेले आहा. लोक उक्त्या मनान भायर सरलेले आहा. तांकां कोणाक सांगनासतना कोण आपली घरा जेवण बीन सोडून हांगा येता बाबडी. तांकां हांव खरेंच मनानसून देव बरें करूं म्हणटा की तेंचे फॅमिलीचें वता बाबा थंय जेवण आसा काय ना काय म्हणून ते पळयना. ती बाबडी हांव रोहनाची मिटींग आयली समज न्हू पूण ती मनानसून उक्त्या मनान येता. कित्याक गांवची कितें तरी उदरगत जावंक जाय, भुरग्यांची कितें तरी उदरगत जावंक जाय म्हणून ताका लागून सगळो आपलो टायम सोडून येता की फुडली आनी पिढी आमची अशी फाटीं आनी उरची न्हू फुडें वयची म्हणून आनी तूं तांकां घेवन फुडें वच म्हणटा ती ताका लागून आमी भायर सरल्या. एक गोश्ट न्ही एक म्हण आसा जी म्हाका आयज खरेंच दिसता की हांगासर लागू जायना म्हणून ते पयलीं सांगपाक सोदता. अशें म्हणटा की गांवची व्हंकल सद्याक कुड्डी आसता सदांच कुड्डी आसता म्हणटा. हे पूण हाजे जर उलट वयता पळय की बाबा गांवचो मनशाक सगळे जाण सपोर्ट करतात तेन्ना एक वेगळें कितें तरी कारण आसता ताच्या खातीर. एक वेगळी कितें तरी गजाल आसता, एक वेगळी कितें तरी पॉझिटिव्हिटी आसता. ती म्हाका दिश्टी पडटा
तुज्या केल्ल्या कामाची पावती मेळटा तुका? हय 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 मेळटली पळय ती तेंच्या तोंडानूच सांगता, हांवें सांगपाची गरज ना. इतले लोक आसात ते हांव सांगप म्हटल्यार फेल, ती सांगता. मेळटलीच पूण ती सांगता म्हटल्यार पब्लिकान ते मात तरी चिंतूंक जाय बाबा कितें तरी हांगा बरें ताका जालें. मेळूंकूच जाय कित्याक ताणें भुरग्यां पासून वावुरला खूब तो. जावं आमकां कोविडान ताणें जेवण नाहल्लें हाण नाहल्लें ताणें वांटलां घरान येवन आपणें कूद आपले पयशाचे मोडून. रोहन, एक गजाल हांगासर म्हाका आतां तेंचे जी फेरीबोटीची म्हणा उदकाची किंवा रेंज प्रॉब्लम आसा हो मेजर प्रॉब्लम आणि नेक्स्ट चेंज जो आसा तो डिजिटल जातलोच एनीवेज. तुमकां हांगासर ती हे पाळोवपाकूच जाय. तुमचें काम हे एका वर्सा भितर जातलें? पळय आमी आयज कितूनच ना, हांव एक पंच न्हू, हांव एक सरपंच न्हू, कोण न्हू, हांव एक सादो कार्यकर्तो म्हणून आमी काम केल्लें आहा. लोकांनी आमकां लायक केल्लें आहा काम करता तें पळोवन. आमचें वाश्शेर आमचें आयलंड आनी आमचें दिवार आयलंड हे वाटेनूय फेरी आहा. हांकां आमच्या वाश्शेकारांक भरपूर त्रास जाता. ही फेरी क्रॉस करची पडटा, मागीर ती फेरी धरून ती फेरी क्रॉस करचें पडटा, म्हणजे जायते प्रॉब्लम आहा. आमकां हांगा दिवाडेन आमकां चड म्हणजे रो फेरी ती आसा ती घालपाची खूब गरज आसा की आतां भुरगीं वाडटा आनी ताका लागून आमचें ट्रॅफीक वाडटा, सगळें वाडटा आनी आमकां त्यो फेरी पावना आनी येयल्ले दिसा की प्रॉब्लम जाता. आमचे दिवाडकार फेरयेक लायनीक रावता, बिचोलचे बीन येता आनी गाडयो तेकयता आनी ते चल्ले, आमचे दिवाडकार उरले हांगाच. मागीर फेरीबोटीचेर बीन झगड्यो जाता, त्यो जावच्यो न्हू. आमची इमेज आमी पिड्यार करून घेता, ती करून घेवची न्हू. आनी रो फेरी घातल्या उपरांत कितें जातलें की आमकां सुविधा बरी जातली, सिस्टम मेळटली. अकोमोडेशन चड जालें फेरीबोटी आनी अकोमोडेशन चड जालें बेगीन ट्रॅफीक क्लियर जातलें आनी कोण कामाचे मनीस आसता तांकां टायम टू टायम पावतले. आतां कितें जाता 8 सांगलेले लोक ऑफिसान 10 बीन पावता, कित्याक फेरीक भरपूर टायम लागता. नोट आयडी दी सामातेस फेरी हांगासर सापेद्रू फेरी आहा ते सामकें हें जाता. 2-2 वरां लोक कामाक साकून येयल्लो उरता, एवढेच्यान वयतना हें जाता. आमच्या बरोबर रोहन हरमलकर बाब आसा. हांव तुमचो मॅनिफेस्टो वाचतालो, खरेंच इम्प्रेसिव्ह आसा. तातूंतल्यो 2 गोश्टी म्हाका खरेंच खूब आवडल्यो. त्यो म्हळ्यार एक हायड्रो इलेक्ट्रीक पावर प्लांट जो तुमी म्हटलेलो आसा आणि हे एक नवी तरेची गोष्ट जातली आणि आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सफिशियंट पुरती तुम्ही हे जे करता जाल्यार म्हाका दिसता एक नवी क्रांती किंवा नवे तरेचो एक पॉलिटिकल सिनारियो ओपन जावपाची शक्यता आसा. कशें पळयता ह्या गोष्टी कडेन? की आतां गव्हर्मेंटा कडेन काय जॉब दिवपाक तितकें जायना की ते गव्हर्मेंट म्हणून कितके जॉब प्रोवायड करतले. तर आमची आतां इलेक्ट्रिसिटी जी कर्नाटका गव्हर्मेंटा कडल्यान येता ती जर खंय तरी बंद जाली आनी आमीच जर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर लायट जनरेट प्लांट करून जर आमी गोवा गव्हर्मेंटाक दिली जाल्यार आमकांच बेनिफीट आहा. कोस्टल लायनींग आनी आख्खे लायनींग जनरेटर यूज जाता ते बंद जातले. आमचे भुरगे कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे सगळे 70% तांकां पयली नोकरी मेळोंक जाय. आमचो जर ते प्लांट आसलो जर आमी इन्वेस्टर हाडले जाल्यार कितें तरी सुविधा जातली, भुरग्यांचे जॉब, भुरग्यांचे फ्युचर जातले. सरकाराक इन्वेस्टर हाडटले, बरो प्लांट आमी हाडूंक ट्राय करतले. आमी ऑलरेडी सगळें केल्लें आसा, स्टडी केल्ली आहा, सुविधा केल्ली आहा कशें जावपाचें कितें जातलें. आमचो उदकाचेर आहा, उदकाचेर लायट जनरेट जावप आसता, ती लायट जनरेट जावन आमकां सप्लाय मेळटले. सोलर सिस्टम आहा, सोलर सिस्टम सुद्दां जर आमी करीत जाल्यार आमच्या गांवभर सोलर सिस्टम आमकां रातची लायट फ्री मेळटली. अशें कितें तरी आमी कॉन्सेप्ट करीत जाल्यार आमचे कुमारजुवेचें बरें जातलें. हातूर तुमी आनी एक आसा की अपग्रेडेशन ऑफ खोर्ले इंडस्ट्रियल इस्टेट. म्हाका दिसता जॉब्स जेन्ना तुमी म्हटले तेन्ना जायत्यो प्लेसीस वेकंट आसा, थंयसर जायत्यो इंडस्ट्रीज बंद आसा. अपग्रेडेशन करता आसतना न्यू स्टार्टअप्स, न्यू भुरग्यांक आपले कितें तरी नवें सुरू करपाक मदत करतले काय? पळय आतां आमच्या खोर्ले गांवान इंडस्ट्रियल इस्टेट हें आहा, थंय पयलीं कितें गोंयांतली फर्स्ट इंडस्ट्री ती आतां आमची थंय सोंपलेली आसा. थंय आतां तितकी एक्टिविटी ना आनी थोड्योच आसा त्यो त्याच पुरती आसा. तर आमी बरे आहले, टाटा आहले, रिलायन्सा आहले जर हांकां जर हाडीत जाल्यार आमचें खंय तरी बरें जातलें. फायनली जर कसली पॅकींग फॅसिलिटी प्रोवायड केली या आमी आतां मीट प्रोडक्ट जे मीट आहा ते आमचे टाटाचे येता ते पॅकींग आमी घेत जाल्यार कोण तरी आमची गांवची भुरगीं कामाक लागतलीं, महिला आमची कामाक लागतली. आमी महिला पासत
कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएंट महिला जी बेकार असता त्यांच्या पासत जर आमी एक धाकटे स्केल जर गांवान घालीत आनी हांगा प्रोडक्ट जर आमी जर हांगा मॅन्युफॅक्चरींग करीत जाल्यार भरपूर तांकांय कितें तरी इनकम जातलो. बरोबर, एक एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातले. हांगासर तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आतां करमळे म्हणीत जाल्यार एक लेक आसा आणि भायले जे ट्युरिस्ट आसा ते हांगासर येता किंवा बर्ड लवर्स जे आसा ते हांगासर येता. ताजें अपग्रेडेशन जावप भरपूर गरजेचें आसा आनी ते फक्त कुमारजुवा आनी गोंया खातीर फायदेशीर ठरतले. कशें पळयता? करमळेन गांवान जायते गरीब लोक आसा आनी थंय तशी सुविधा जावना, तशी एक्टिविटी जावना आनी ती जावपाची गरज आसा. आनी हेज्या पयल्यानूय हांवें सांगलें आहा आनी तुमी आतां विचारून बरें जालें की जी लेक आसा थंय लेकान सगळी घाण भरलेली आहा. ती घाण सगळी क्लियर जावंक जाय. तो नला आमी काल कॅम्पेनींग करता आसतना पयलो आख्खो नला जो आसा तो सगळो घाणीन भरलेलो आसा आनी थंय आख्खी शेतां बुडलेली आसा. ती शेतां बुडून सगळो जो गार्बेजीचो कचरो सगळो त्या व्हाळांसून भितून येता तो खंय तरी बंद जावंक जाय. ते उदीक क्लीन जावंक जाय. उदीक क्लीन जालें जाल्यार सायडीची सरावंडींग सगळी एरिया बरी उरतली आनी थंयसरल्यान जर आमी एक टुरिजम स्पॉट म्हणून जर आमी लोकेट केलो थंय जाल्यार थंय मया लेक कशें आहा थंय जर आमी एक्टिविटी हांगा करीत जाल्यार आमचे करमळेंतल्या गांवांतले जे भुरगे बेकार आसा त्या भुरग्यांक थंय जॉब मेळटले. कोणाक धंदो घालूंक मेळटलो, कोणाक मोके विकूंक मेळटले, कोणाक ज्यूस विकूंक मेळटले, कोण महिला मंडळाचे जे कितें आसा त्यो कितें जर करीत जर त्यो विकूंक मेळटले. इनडायरेक्ट खूब बिझनेस क्रिएट जावपाक शकता. क्रिएट जावंक शकता आनी पंचायतीक सुद्दां रेवेन्यू येतलो. अशें जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. करमळे गांवान खूब बरें जातलें. तुमी ट्युरिजमाचे उलयले, जो लेक आसा ताजे बद्दल सांगले तुमी. आनी एक जी गोंयची खासियत आसा ती म्हळ्यार ओल्ड गोंयची चर्च. एक आर्किओलॉजिकल सायडीक आसा. एकदम वेल प्लॅन्ड असो तो एक जागो आसा. ताज्या खातीर कितें प्लॅन्स आसा तुमचे फुडें, कितें म्हणटा? पळय आमच्या आख्ख्या वर्ल्डाची एक फेमस चर्च सेंट फ्रांसीस झेवियराची आख्खो लोक आख्ख्या संवसाराचो लोक येता. त्या दिसांनी थंय कांयच सुविधा ना वॉशरुमाची ना थंय कसली पार्किंगाची सारकी सुविधा ना. त्या रस्त्याक येना फुडें ट्युरिस्ट काडटा गाडयो पार्क करता ते रस्ते ब्लॉक जाता. तर ती खंय तरी सुविधा तांकां एक पार्किंग लॉट सेपरेट आसूंक जाय. ट्युरिस्टांक चलपाक पाथवे सेपरेट आसूंक जाय. नायट शो जर आमी जर लायटनींग केलो जाल्यार एका सायडीक खंय रातच्यो लायटनींग जर करीत जाल्यार आतां सगळे वयता आनी सेल्फी मारता. तर सगळो ट्युरिस्ट तरी एका जाग्यार पॉयंटार येवन सेल्फी तरी जातले. कोण आमचे बारीक कोण शिकोवंक ना हें करूंक ना ते कॅमेरा घेवन जर उबे रावत जाल्यार खंय तरी तेंचेय कितें तरी पोट भरतलें. अशें आमी करपाची गरज आहा. गांधी जो सर्कल आसा ती भाज्येकारां जी बसता ती बाबडी कितकी वर्सांच जाली बाबडी ती थंय त्या वोतान बसता. तांकां कोण शेडूय घालून दिना, सत्र्योय घालून दिना, कांय ना पूण त्या भाज्येकारांक खंय तरी वयर काडूंक जाय. ती शॉपां खंय तरी ते भशेन बरी आर्कोलॉजीच्या एक्टा प्रमाणे थंय न्हेसोवन सजोवन ती बरी करूंक जाय जाल्यारूच आमची गोंयची थंय ब्युटी उरतली. जे नला आसा ते वाटेन नला सगळे क्लीन करूंक जाय. गार्डनींग आसा आतां इतको फंड चर्चीक येता ते गार्डनींग सुविधा बरी आसूंक जाय. पार्किंग फेसिलिटी एक बरी आसूंक जाय. 4 गाडयो लागल्या कोण पार्किंग जर घेता जाल्यार तेजे कितें तरी एक जोड जातली. सो हे सगळे विचार करता आसतना एम्प्लॉयमेंटाचोय विचार करतात हातूंत भितर. म्हाका सांग, एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा की थंयसर गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाचो तूं कसो रिएक्ट करता? पळय खूब जाणांचो जो गार्बेज जो प्लांट आसा तो खूब जाण ओपोज करता गार्बेज प्लांट आनी तो खरेंच त्या एरियेक जर पवित्र जाग्यार जर गार्बेज प्लांट येयलो जाल्यार ती चुकीची गजाल जातली. पूण जशे लोक आहा, जशे लोकांनी म्हाका आतां फुडें काडला तशेंच जर लोकांनी सांगलें जर ते प्लांट नाका गार्बेज प्लांट जाल्यार हांव तेंच्या वांगडा अवश्य रावतलो. आमी प्लांट करूंक जाय पूण ती खंय तरी एक मार्क्ड एरिया करूंक जाय अशी की खंय ती वास येना, लोकांक त्रास जावंक जायना. फाल्यां जर तो प्लांट केलो जाल्यार ती सगळी घाणीचो वास येतलो, शेजारी दुयेंत जातले, अशें खूब आहा पळोवंक वचत जाल्यार. पूण आमी खंय तरी येना कारणान ते आमी सजेस्ट करूंक शकता बाबा हांगा न्हू, हांगा लोकेट करीत जाल्यार हांगा करून घेतले. पूण आमकां गरजेचो आसा प्लांट पूण हे एरियेक न्हू. हे एरियेक ती घाण जर येत जाल्यार आमचो पवित्र जागो आख्खो सगळो हें जातलो. बांय आमच्यो लोकांच्यो बांय पिड्यार जातल्यो आनी जे आमचे ट्रॅफीक वयता पळय तितून गाडयो चलता आसतना आमी मडगांव बीन गेल्या उपरांत खंय वास येता गार्बेजीचो तसो येतलो आमकां. तो आमी आडूकूच दिवंक उपकारना. फुडलो प्रश्न येता तो म्हळ्यार कुमारजुवा गांवा खातीर कितें प्लॅन्स आसा? कुमारजुवा गांवा पासून म्हाका बाबू रायकर आमचो जो स्ट्रॉंग कार्यकर्तो आहा कुमारजुवान आनी जे आमचे कुमारजुवेकारांचे आहा तेंचो एक म्हणजे मेन कितें आहा की
कनेक्टींग रोड बायपास तो बायपास थंय जावपाची गरज आसा. हांवें तांकां सांगलां तुमी म्हाका इतको सपोर्ट करता, तुमी म्हाज्या वांगडा इतके रावल्या, अवश्य तुमचें काम पयलीं तो बायपास रोड कनेक्टिविटी तेची ती जावंक जाय. सेकेंड तशीच आमची गोवणायेचो जो हें आसा तो खूब रूट आमकां लागीं पडटा ब्रिज आसल्या कारणान. थंय कितें जाता की रेल्वेचे ट्रॅकिंगाक लागून गेट पडटा आनी एकटो 15 मिनटां 20 मिनटां उरल्या कारणान सगळें ट्रॅफिक जाम जाता. आनी कोण जर सिरियस पेशंट आसलो जाल्यार त्या रुटाक ते क्रॉस करूंक पावना. खूब जाणांच्यो डेथ जाल्लेल्यो आसा. थंय हांवें पयलीं एक फ्लायओव्हर करपाची गरज आसा. तितकोय कुडको फ्लायओव्हर जर करीत जाल्यार ते ट्रॅफिक तितकें फास्ट वयतलें आनी लोक जे आसा वेटींग पळय लागता ते आमचे खंय तरी बंद जातले. आनी दोन हातूंतले प्रोजेक्ट म्हाका खास करून उल्लेख करूंसो दिसता. तुमची कामांय तुमी हांगासर नोंद केल्ली आसा. एक ट्युरिजमांतले उलयतना तुमी खुबशी देवळां आनी जी वर्शीप प्लेसीस आसा त्यो अपग्रेड केल्ल्यो आसा. रिजन कितें आशिल्लें? पळय आतां कितें आहा आमची जी देवळाची दिवाडची एक हेजी देवळांची एक ब्युटी. दिवाडेन देवळां आहा, चर्ची आहा, ओल्ड गोवा चर्ची आहा, कुमारजुवा चर्ची आहा. हो सगळो एक आमचो एक एकवट आनी त्यो आमी आतां जर मेंटेन करिना जाल्यार त्यो आमच्यो खंय तरी उण्यो जायत वयतल्यो. आमी त्यो मेंटेन करूंक जाय. आमी मेंटेन केल्यो जर जाल्यार खंय तरी कमिटी एक उबी जातली आनी कमिटी ती मेंटेन करतली. तशें करपाक लागून कोणाचो तरी एक आदार जाय आसता. तशें हांवें तांकां आदार करून थंय हेल्प केल्लो आसा. बाकीच्यो कामां तुमची आमी पळयली हांगासर जी तुमी कल्चरल फिल्डान म्हणा, स्पोर्ट फिल्डान म्हणा किंवा कोविडाच्या वेळार तर तुमची कामां भरपूर हांगासर लिस्टिंग केल्लेली आसा. कोविडाचें उलयता आसतना दोन गजाली. एक म्हळ्यार तुमी हांगा बरयलें की अपग्रेडेशन ऑफ पुलीस स्टेशन, न्यू पुलीस स्टेशन जी गरज आसा. दुसरें व्हेरी इम्पॉर्टंट ते म्हळ्यार हांव सदांच ह्या सॅक्टराचेर दोन सॅक्टराचेर स्ट्रेस करता इज एज्युकेशन आनी हेल्था बाबतींत कितें प्लॅन आसा? पुराय कुमारजुवाक मदत जावपा सारकी कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक बऱ्या पैकी हॉस्पिटल येवंक जाय. हॉस्पिटल येयल्ल्या कारणान आमकां सगल्यांक हांगा इजी जातलें. दिवाडकारांक, वाशेकारांक, कुमारजुवेकारांक, आंकड्याकारांक, मागीर सांतिस्त्यो आनी आमचे तोकार आनी आमचे करमय हांकां सगल्यांक लागीं जातलें. रायबंदरा येते आनी त्या वाटेन जी एरिया आहा ती सुद्दां आमकां लागीं पडटल्यो. कित्याक आंकड्या वयलो लोक बीन कितें करता बरो ना कारणान बेतके वयता. ते बेतके वयपाचो प्रोसेस खंय तरी बंद जातलो. बेतकेच्या लोकांक थंय बरी सुविधा मेळटली आनी आमच्या कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमच्या लोकांक बरी सुविधा मेळटली. ही जावपाची खूब गरज आसा. तशेंच आमचें स्कूल आमचो लोक सगळो भायर वयता स्कुलाक. एक बरे पैकी जर कॉलेज येयली, बरे पैकी जर स्कूल येयलें जाल्यार आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी भायर आमचे वचपाची आनी आमकां गरजूच पावची ना. सो गव्हर्मेंट जे स्कुल्स बीन आसा तांकां अपग्रेड करतले तुमी? ऑफकोर्स करूंकूच जाय. जाल्यारूच कितें तरी भुरग्यांचें बरें जातलें. आनी आमी तेंच काम करपाक लागून फुडें सरलेले आहा. आनी जर म्हाका बरी संदी जर 5 वर्सांक मेळ्ळी, 5 वर्सां भितून जे कुमारजुवान कितें डेव्हलपमेंट जावना तें हांव करून दाखयतलो. तुवें हांगाच आसा आनी हांवूय हांगाच आसा. तुज्या फुडल्यान तुमकां दाखोवन दितलो. फुडल्या 5 वर्सां नंतर परत मेळुया मागीर. देव बरें. म्हाज्या बरोबर आसा रोहन हरमलकर, इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आनी तांचे जे सिंबल आसा ते कबड आसा. कबड म्हाजें सिंबल कबड आनी सगळ्या लोकांनी उमेदीन कबड्डीक वोट दिवचो. तो एक वोट म्हणटा तो एक आपलो रायट्स. तुमचो रायट्स जर तुमी डिसायड करीत जाल्यारूच खंय तरी कबड उबी जातली. आनी विसरूं नाका तुमी येता ते 14 तारखेर कबड्डीक वोट करचो म्हूण हांव तुमचे कडेन मागता. येता ते 14 तारखेक नक्की मत मारा. विजन पळयात. जे लिडर तुमचे आसा तांचे ताक पळयात कितली आसा ती, कितें करताले, कशा तरेन तुमच्या मदीं आशिल्ले, तेंच्यांनी कामां कितें केल्या, डेव्हलपमेंट म्हणटा आसतना स्वताचो न्ही जाल्यार गांवाचो विकास कसो कितें करपाक शकता, विजन तांचें कितें आसा हें सगळें पळयात आनी वोट करात. रोहन बाब, देव बरें करूं तुमी टायम दिलो म्हणून. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं.